आयज हांव नेरूल गांवचो सरपंच जाल्लो आसा. सरान म्हाका खूब सपोर्ट केला सरपंच जावपाक. सराक आनी म्हजे सगळे वांगडी सरपंच मेंबर आहा, पंच मेंबर आहा, तेंच्यांनी म्हाका अनओपोज सरपंच म्हणून निवडून हाडला. तांकां लागून तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी उरल्या कितें कामां सगळीं ती हांव करतलो. पयलीं आमचे मित्र संदेश गोवेकर सरपंच बाबा आयज ते जाल्लेले आसा. हेज्या पयलीं राजेश कलंगूटकर सरपंच आशिल्लो आनी एक्टिवली ताणें आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी बऱ्या तरेन निभयल्ली. आयज परतून अनओपोज सगळ्याकून खासियत म्हटल्यार निल्ला गांवांत ह्या फावटी सरपंचाक लागून इलेक्शन हें जावंक ना. म्हणजे सगळ्यांच्या सहमतीन तेंच्यांनी एक सरपंच फुडें काडला आनी अनओपोज तांकां निवडून दिलेलें आसा. ही म्हाका दिसता सगळ्याकून इम्पॉर्टंट आनी खासियत. हे दाखयता की निल्ला गांवांत युनिटी आसा. सगळे पंचायत मेंबर तेंच्या भितर युनिटी आसा आनी ते युनिटीन आपले गांवचे उद्धार करपाक लागून काम करपाक लागून फुडें सरल्या. आयज हांव संदेशाक कॉंग्रेच्युलेट करता. आनी जशें ताणें सांगलां की आपल्याक डेव्हलपमेंट आपल्या निल्ला गांवचें करपाक जाय. म्हाजो MLA म्हणून आनी सरकार म्हणून आमचो पुराय पाठिंबो तेच्या फाटल्यान आसतलो. जी कामां गांवांत उरल्या ही कंप्लीट करपाक लागून जे तेंच्यांनी रेजोल्युशन घेवन आमचे कडेन धाडटले ती कामां आमची तेंच्या जाग्यार घालून आमी दितले. सेकंडली हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या पंचायत मेंबरांक की एक करून तेंच्यांनी सरपंच निवडून दिला. तशेंच आमचो फुडलो सरपंच सुद्दां शिवानंद गोवेकर हो फुडें जावपाचो आसा. आनी तोय म्हाका दिसता सांगला तशें तोय सरपंच अनओपोजूच निवडून येतलो. सो एक फर्स्ट टायम एक रिकॉर्ड जातलो की निल्लान सरपंच जे आसा तेंच्या भितर युनिटी जी आसा ह्या अनओपोज तेंच्यांनी घडोवन हाडल्या आनी आपल्या गांवच्या उद्धाराक लागून ते सगळे युनायटेड आसा, सगळे कमिटेड आसा. हांव सगळ्या संदेशान पुराय सगळे पंचायत मेंबर आसा हांकांय कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा. तेंचे सगळे सपोर्टर आयज हांगा आयिल्ले आसा हांकां विश करूंक. तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. अशेंच युनायटेडली फुडलीं कामां जी आसा ही आमी जाग्यार घालया. थँक्यू व्हेरी मच. आमचे सरपंच बाब संदेश गोवेकर हाका कॉंग्रेच्युलेट करता की म्हाज्या फाटलो कार्यकाळ जो आसा आयज तेणी घेतलेलो आसा आनी मागता देवा कडेन तेणी जी काम आमची कितें नेरूल गांवची कितें समस्या त्यो बरे भाशेन तेजें निवारण करचें. आमचे सगळे पंच मेंबर तशेंच गांवचे लोक ताका फूल सपोर्ट आहा. MLAचो ताका फूल सपोर्ट आहा. तेन्ना MLAच्या सहकार्यान आमी सगळे मेळोन जी गांवांत कितें कामां उरल्या ती आमी पूर्ण करतले अशें म्हणून मागीर की म्हाजो भाव संदेश गोवेकर एका आमी अनओपोज निवडून हाडून दवरलेलो आसा. आनी सगळी हे काम करपाक आमचे आमदार आमचे कडेन हांगा आसा. आमकां आमदाराचो खूब सपोर्ट आहा. तुमी कसलेंय काम सांगितलें तो आमचें काम इमिजिएटली तो आपल्या मनशांक सांगून त्या कामांक तो आमचे हें करता. हांव कितें म्हणटा ताका अशीच आमकां काम करपाक ताकद दिवची आनी आमचो नेरूल गांव बरो हितून हेळचो. आतां चवथी कडले दीस आसा तेन्ना रस्ते लायटी ह्यो सगळ्यो आमच्या आमदारान आमकां करून दिता हांगल्या.